Who am I that the highest king would welcome me? I was lost, but he brought me in. Oh, his love for me. Oh, his love for me. Who the Son sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God, yes I am. Free at last, he has ransomed me, his grace runs deep. While I was a slave to sin, Jesus died for me. Yes, he died for me. Who the Son sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God, yes I am. In my Father's house there's a place for me. I'm a child of God, yes I am. I am chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोकने पवित्रात्म्याचो एक वर तुमचे सवे आस तुमची सवे आसूं. मोगाच्यानो एकूटांक जावन एवकरिस्ताचे बलिदान भेटोवंक सांगात जमल्या. आज आमी भगवंत कुटुंबाची दबाजीक परब संभ्रमता. आईची देवस्तुती कुटुंब भगवंतपणाचे जिणेक बुन्याद म्हणलो संदेश दिता. आज आमी प्रत्येक तरान मागता बाय निकोल हाचे पासून आज पयले फावटी पवित्र कुंभाराच्या सक्रामेंताद्वारे क्रिस्ताची कूड आनी रगत सेवच्या ह्या वखदा प्रत्येक जावन आमी ताचे खातीर मागता. ताच्या भावार्थी भक्तीची ही सोबीत जिणी सुरू करच्या ह्या बागी दिसा ताची ती प्रवेश जाल्लो सुमे जेजू सदांच ताका शाबितायेन सांबाळूं बरी बुदवंतकाय भलायके बरीत आनी शेगुणी जिणयेद्वारे ताणें जिवच्या कुटुंबांत आनी समाजेन आदर्श भुरगें जावन जिवंक जाय अशी कृपा ह्या दिसाच्या बलिदाना वेळी मागया. मोगाळ भाव भयणीनो, निकोल आज पयले फावटी जेजूक आपणाच्या खालजान ते खाण घेता. वर्तो संतोष ताका बघता. रुडाल्फ आनीक रिडान खाण गेलो सक्रामेंत आज तो सुपळ जाला. निकोलाक भावार्थान वाडोवन आज ह्या देव मंदिरांत पयले फावटी जेजू ताच्या खालजान देता. देवाक आमी अर्घ दिवया. हे मिसाचें बलिदान फावो ते परून भेटोवंक आमकां आमी तयाराय करया. हांव पाती सत्पदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांवकार सांगता. मनान चिंतून तोंडान विसरून वायटा धर्मांनी बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच तुमकां बरी सगळ्या देवतांनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करून आमची पातकां बगसू आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळून.
महिमा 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 देवा पूर्णसर्गी आणि शांती त्याच्या इष्टा संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्वींच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वंदना Sumia Jesu Christa Bapaच्या एकल्याच पुता Sumia देवा देवाचे शरीर तू संसाराचे पाप काढताय आमची कापूत कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे पित्या पवित्रज्ञा संगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता Eklos tu povi, eklos tu Ishva, eklos tu Parameshwa. प्रार्थूया सोम्या जेजू ख्रिस्ता आमच्या सुडबंदरा तुझ्या कष्टा मरणाच्या उपदासा अजापवन संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरलाय तुझ्या मासा रक्ताच्या यज्ञा जेवणाची थान आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडय अशें तुज्या सोडवणेचो फळ आमकां भरपूर मेळोशें कर तुज्या जिवान आनी मोगान आमकां आदीक मोरू या आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या कोटान जियेता आनी राजवड चलयताय सस्नाच्या सस्ना द्वितीय पुस्तकांतलें वसप पोरचे लगी उलोवन मोयजेन म्हळें सरस्परा तुज्या देवान कश्ट मुखान तुजी परिक्षा करचे खातीर आनी तूं ताचे उपदेश पाळोवंक कुशी व्हरताय की ना म्हूण सत्य समजून घेवचे खातीर ताणें तुका फाटल्या 40 वर्सांनी अरण्यान तुज्या सगळ्या पैणा वेळार कशें चलून हाडलो म्हूण उगडास दवर मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना बगार सरस्पराच्या तोंडांतल्यान भायर येता त्या हरेक उतरा वरवीं जियेता म्हूण तुवें समजून घेवचे खातीर ताणें तुका बुके वरवीं खालतो केलो आनी तुका वा तुज्या पुर्वजांक कळीत नातले मान्ना दिवन तुका पोसलो तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडिल्ल्या सर्वेस्परा तुज्या देवाक विसरनाशें रावूंक सत्राय घे विकाळ सरोप आनी विचू आशिल्ल्या त्या विस्तार आनी भयंकर अरण्यांतल्यान सुक्या आनी उदक नातिल्ल्या देशांतल्यान तो तुजी वाट व्हरून गेलो आनी ताणें तुजे पासून कटपांतलें उदक वळशें केलें ताणें तुका ह्या अरण्यात तुज्या पुर्वजांक कळीत नातिल्लें मान्ना खावंक दिवन पोसलो देवाचें उतर हें नावाड
तुझ्या देवाक नावाडये सियोना, कित्याक ताणे तुझ्या दरवट्याचे अडांबे घड केल्यात आनी तुझे भितरची येतल्या भुरग्यांक आशीर्वादीत केल्या. Navarsumya, Jerusalema, तुझ्या शिमा भितर ताणे तुका दिल्या सवस्काय, उंची गो तुका देव दादोशी केला. संसाराचे तो आपलो संदेश धाडटा, तुर्तान ताजी शुभ वार्ता प्रसार जाता. Navarsumya, Jerusalema, Navarsumya, Jerusalema. पावलोन कोरिंदकारां बरयल्या पयल्या पत्रांतले वसप. भावा भयणीनो, आमी देवाक अर्घा दिवन सेवतांव ते संस्कारांतले काल्स क्रिस्ताच्या रक्तांत आमकां वंटली करता न्हय. आनी आमी मोठ्ठांव तो उंडो क्रिस्ताच्या मासांत आमकां वंटली करता न्हय. आमी जायतीं जाणां तरी उंडो एकच, देखून आमी एक कूट जातांव, कित्याक आमी समेस्त ह्या एकाच उंड्यांत वंटली जातांव. देवाचें उतर हे Hallelujah, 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 Hallelujah. Magitum awal moye, manhoklap bahosale, तुझे काम सन्मानो, Christam somi. Hallelujah, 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 Hallelujah. सर्वेश पो तुमचे सवे आस, तुमचे सगळे आसो, जुवांव प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुया. त्यावेळी जेजून जुदेवाच्या जम्याक म्हणे, हांवच तो सर्तींत हांव देंवन आयलोलो जिवो उंडो. हो उंडो कोण खाता तो सासणाक जियेतलो. हांव दिता तो उंडो म्हजेंच मास. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांवें तो दिवचो. तितल्यार जुदेवा मदें कठीण वाद विवाद उठलो. हाणें आपलें मांस खावंक दिवचें जाल्यार कशें म्हणून ते सवाल करूंक लागले. देखून जेजून तांकां सांगलें, सतस हांव तुमकां सांगतां, मनशा पुताचें मांस तुमी केल्ल्या करीत, ताचें रगत पियेल्ल्या करीत तुमचें तें जीव आसचो ना. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचें तें सासणाचो जीव आसा. तितलेंच न्ही, निमाण्या दिसा हांव तांकां जिवान करून उठयतलो. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण, म्हजें रगत खरें पिवण. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेतां. जशें जिवान बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांव जियेतां, तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. तर सर्गांत हांव देंवन आयलोलो उंडो हो तुमच्या पुर्वजांनी केल्ल्या उंड्या परी न्ही, ते मोन पावले, पूण हो उंडो खाता तो सासणाक जियेतलो.
देवाचे उतर हे वखरी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त तें मगच्या भावन आनी भयणीनो, आमा समेस्तांक फुलां झाडां म्हळ्यार बारी कशी. तातूंय दासावाळा या गुलोब आमी लायिल्ल्या वेळारच आमकां फुलां मेळनात. फुलां मेळत जाल्यार तें झाड जीव जायजे, पुश्टी जायजे. उपरांत थोड्या म्हयन्या उपरांत आमकां गुलोब या हेर फुलां आमकां मेळटात. ताचें पोशण बरें जालें, फुलां बरीं मेळ्ळीं. ताचें पोशण उणें जालें, फुलांय आमकां उणीं जालीं. वय मगच्या भावन आनी भयणीनो, मनशाकी दोन रितीची खाणां गरज. एक लौकीक आनी एक आत्मीक. लौकीक खाण आमी जल्मातावन आमकां आवय बापूय तें खाण दितात. आमी पुश्टी जाता, बऱ्या तरान वाडटा आनी आमी संतोशान आसता. जाल्यारी आमी व्हड जाल्ल्या उपरांत आमकां एक आत्मीक खाण देवान दिल्लें आसा. तें आत्मीक खाण खंयचें म्हळ्यार उजवाडाचो 5वो मिस्तेर. तो मिस्तेर जावन आसा जेजून एवकारिस्ट घडलो. आनी हो एवकारिस्ट घडल्या वेळार कितें जालें म्हणून आमी निमाण्या ब्रेस्तारा आमी पळयता. जेजून आपोस्तलांचे पांय धुल्ल्या उपरांत तांकां एक मोटको ताणें शर्मा दिलो. तो शर्मा कसो लगे म्हळ्यार ह्या संस्काराचो, ह्या साक्रामेंटाचो कितें मारीफात आमकां आमी जाता आनी कितें आमी करी जाय म्हणून जेजू आपोस्तलांक सांगता. वय मगच्या भावन आनी भयणीनो, आमी ह्या संवसारांत जियेतना केवल उंडो मात्र आमकां पावना, पण आत्मीक खाणी आमकां गरज आसा. ह्या आत्मीक खाणा खातीर आमच्या भुरग्यांक आमी तयाराय करता आनी तोच एवकारिस्त मिसाचें बलिदान आनी जेजू आमच्या काळजांत येवची ही गडिता आमी वर्णिता. आज रुडाल्फ आनी रिडा तांणी थोड्या वर्सां पयलें ह्या बेदी मुखार एक बसवणी केल्ली. ती बसवणी जावन आसली आमकां जल्मल्ल्या भुरग्या बाळांक भावार्थान आमी वाडयता, तांकां आमी जेजूची वळख दिता म्हणून. आज तांकां आमी सभासकाय पाठयची. तांच्या जिणेंत ताणें कितें बसवणी केल्ली, विश्वासपणाची बसवणी, आज ती कार्यागत जाल्या आनी ती ह्या भुरग्या सांगाता संतोश पावतात. दुसऱ्या सुवातेर हे भुरगे संतोशान म्हणजे संतोशाच्या उमाळ्यान भरला. कित्याक म्हळ्यार आज पयले फावटी जेजू ताच्या काळजांत येता. 6 वर्सां जावन ताणें ह्या जेजू विशयेंत आयकल्लें. जेजू विशयेंत ताणें आयकून तो जेजू म्हज्या काळजांत केदाळा येता गे म्हूण तें राखून आसलें. आज ही घडी लागीं पावल्या आनी जेजू ताच्या काळजांत येतलो. पळय मगच्या भावन आनी भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें आनी तें मोइजे 40 वर्सां देवा संगी तो पयण करनासलो. तो एक पयणारी म्हणून सांगीत 40 वर्सां तो पयण करून आसल्या वेळार ताका एक देवान सर्गींत रावन बापान हें खाण दिलें. तें संवसारी खाण जावन आशिल्लें. तें खाण जावन आशिल्लें मान्ना. मान्ना खाण तांणी सेविल्ल्या वरवीं देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक शकली. ती मोग करूंक शकली मात्र न्ही, देवाक ती वळखूंक लागली. कित्याक एक देणें देवान तांकां फावो केलें, तें मान्ना खाण म्हणून. ह्या मान्ना खाणाक ती पुश्टी जाली आनीक बसयल्ल्या गांवाक पावसर देवान ताका हें खाण दिलें. आनी उपरांत केदाळा ती बसयल्ल्या गांवाक मेट दवरलें. त्या दीस देव म्हणालो, आनी तुमी गळोवन
हात पाय तुमचे उपयोग कर तुम्ही किती हांगा उत्पत्ती करतात ते तुम्ही खाण खाया म्हणून. पळय मग अशा भावनान बेणीनो त्या दीस ते अखेर जालें खरें पूण जेजू त्याच काना विशयांत मुद्दासून सांगतात आयच्या वांजेलाच्या वाचपान. आनी दुसऱ्या वचपान साम पावल कोरिंथरांक थंयसर मिसाचें बलिदान कशें भेटयतालें गे म्हणून एक मोठो विवाद दितात. खरी एक ते इगर्ज नातिल्ली आनीक घरांनी मिसाचें बलिदान ते भेटयतले. उंडो आनी वायन काण थंयसर मिसाचें बलिदान लोक थंयसर खातालो आनी जेवतालो आनी हें खाण तांकां मेळटालें. आनी ह्या वेळार थंयसर स्वामी जेजू तांच्या मदें हाजर आसलो ह्या कोरिंथरा मदें. आनी थंयसर खंय तें मिसाचें बलिदान भेटयतलें की थंयसर जेजू हाजर आसलो म्हणून भावां ती पाती येतालीं. आयच्या वांजेलाच्या वाचपांत सांजू हांव आमकां सांगता हांव जावन आसा सर्गींत हांव देंवलोलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी मान नाकेल्ली बरी न्ही. हे हांव जावन आसा सर्गींत हांव देंवलोलो उंडो कोण म्हाका सेवता तो सासनाक मोराचो ना म्हणून. म्हज्या भावांनी भयणीनो हो जावन आसा एक सारांश ह्या एवकारिस्त मिसाच्या बलिदान. आनी ह्या एवकारिस्त मिसाच्या बलिदाना वरवीं आमी ह्या संवसारांत एक यात्रीक जावन निमाणें आमकां एक बहुमान देव आमकां दितालो. एक प्रायज आमकां दितालो. तें बहुमान खंयचें गे म्हळ्यार कोणें हो उंडो सेवला तो सासनाक जियेतलो आनी सर्गींचे राज ताका फावो जातलें म्हणून. पळय म्हज्या भावनान भयणीनो आमकां हर एकल्याक ह्या मिसाच्या बलिदाना विशयींत आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो काण गेल्ले उपरांत आमकां कितें घडटलें गे म्हणून आमी जाणा आसा. आनी मिसाच्या बलिदानांत आमी हर एक फावटी जेजूचें मांस आनी रगत आमी सेवता आनी उपरांत आमी अर्गां दिता. आनी उपरांत थंयसर देव आमच्या सांगाता आसा. देव आमच्या काळजांत वस्ती करता. देव आमच्या सांगाता पयण करता म्हणून आमचो एक भवार्थ आमकां शिकयता. तर हें मिसाचें बलिदान वर्तें जावन आसा आनी तो मिस्तेर खंयचो गे म्हळ्यार जेजूची कूड आनी रगत तो आमकां दिता. आज निकोल ह्या जेजूच्या कुडी आनी रगता मारिपात तें पोशी जातलें. ह्या संवसाराचें खाण मात न्हय आत्मीक खाणान तें पोशण जातलें. ह्या आत्मीक खाणा वरवीं तें मुखली जिणी तें मुखारसून व्हरतलें. तर म्हज्या भावान आनी भयणीनो हर एकल्याच्या काळजांत हर एकल्याच्या कुटुंबांत हर एकल्याच्या घरांत जेजू आसा. जेजू जल्मला मात न्ही तो वस्ती करता. कसो तो वस्ती करता गे म्हळ्यार आमी मिसाच्या बलिदानांत आमी आयिल्ल्या वेळार आमी कुमगार काण घेता. ह्या कुमगार काण गेल्ल्या वेळार आमचे थंय आमच्या कुटुंबांत आमच्या घरांत जेजू वस्ती करता. निमाणें म्हज्या भावांक आनी भयणीनो ह्या एवकारिस्ता मारिपात बदलावण घडटा. ह्या एवकारिस्ता मारिपात कसली बदलावण गे म्हळ्यार आज निकोल जेजू खाण गेल्या उपरांत जेजू सारकें जावंक तें प्रयत्न करता. देवाचें उतर नियाळ करता. मागणें करता. मागण्या मारिपात जेजू त्या चिन्ये सारकें तें आपणाक करूंक प्रयत्न करता. पळय म्हज्या भावना आनी भयणीनो आमचो हर एकल्याचो उद्देश तस्सो. आमी जेजू खाण गेल्या पावना पूण आमी जेजू खाण गेल्या उपरांत जेजू सारकें जियोंक आमी प्रयत्न करीत जाय. आज आमी भगेवंत कुटुंबाची परब आमी आचरण करता. भगेवंत कुटुंबाची परब आज सांगच्या वेळार मोरी जेजू आनी जुजे हाच्या विशयांत आमी कशें भगेवंत कुटुंब वयर जालें खंयच्या रुपार तें आसलें त्या कुटुंबांत कितें बरेंपण आमकां मेळटलें म्हूण आमी समजून घेवंक जाय. हो संवसार रचता आसतना काळोख आसलो उजवाड नाशिल्लो पूण देवान सुर्य रचलो आनी थंयसर उजवाड दिलो. आनी तशेंच आमचें कुटुंब काळोखान आसल्या वेळार देवान आमकां आनीक कुटुंब दिलें तें जावन आसा भगेवंत कुटुंब. आनी ह्या भगेवंत कुटुंबाचो उजवाड आमच्या कुटुंबाचेर देंवता आसतना
आमचें कुटुंब बागेवन जाता. तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, 3 संगती आमी उगडास दवरया. बागेवन कुटुंब कशें करयेत ती म्हणून पयलें जावन आसा सोंसणी गाय आमच्या कुटुंबांत आसूंक जाय. सोंसणी गाय आसा जाल्यार आनी थंयसर वोद वरंट लढाई बिलकूल आसची ना. एकामेकाक सोंसून व्हरचें. सांब पावलो म्हणटा कितेंय आमच्या कुटुंबांत चड उणें आसल्यार आमी सोंसून व्हरलें जाल्यार थंयसर देवाचो मोग आमकां प्रत्यक्ष जातलो म्हणून. दुसऱ्या सुवातेर आमी एकामेकाक मोग दिवंक आमी शिकच जाय. एकामेकाक मोग खाण घेवंक मात्र न्ही, एकामेकाक मोग दिवंक. कुटुंबाच्या सांगाता आमी वांटून खाण घेवचो स्पिरीट आसाचे. तिसऱ्या सुवातेर आमचें तें आसा जाय भोगसाणें म्हणलो एक स्पिरीट. आनी हो भोगसाणें म्हणलो स्पिरीट कसो आसा गे म्हळ्यार देवाचें उतर वचले वेळार क्रिस्तूस आमचें तें वस्ती करता. आनी आमचें तें आसलें उणेपण तो नपयसकन तें सर्गीच्या पुर्तेची देणी आमकां फावो करता. तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमचें कुटुंब तशेंच रुपीत करूंक आमी प्रयत्न करया. आनी ह्या कुटुंबाक देवाचे आशिर्वाद सदांच देव दी म्हणून आमी मागया. आमची कुटुंबां बरी जाय म्हणून आमकां आशा आसा. देखून आमी कुटुंबाच्या जिवितांत जियेत आसतना देवा कडेन आमी मागोवंक जाय. आमच्या कुटुंबा पासत आमी मागोवंक जाय. आमच्या वडिलां पासत आमी मागोवंक जाय. आमच्या भुरग्यां पासत आमी मागोवंक जाय. तर आमचें कुटुंब बरें करूंक प्रयत्न करया. देव सदांच तुमच्या कुटुंबाचे आशिर्वाद घालतलो म्हणून आमचो भरवसो आनी पातयेनी जावन आसा. तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आतां आमी उबी रावया. आमचो भावार्थ आतां आमी उसारुया. एकाच देवा सत्मंता Ser păduiedar papto, sălgare pe topisu, distearea सर्वस्व सोरसणार, आणि एका सुमिया जेजू ख्रिस्ता सत्मंता, देवाचो एकलो स्पुतो, सर काळादी बापातान जन्मला, देवातान देव उजवळातान उजवाड, देवातान उपसल्लो प्रदीप, तो देवातान जन्मला, ताका रसोना, बापाच्या सै बसो, ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्या, आम्हा मनशा बसोत, आणि आमचे सडवणे बसोत, आणि पवित्र आत्म्या वरवीं अवकारी मरियेची उदरी ताणे कूड घेतली आणि तो मनीस जालो, आणि आमचे बसोत पौंस पिलाताक ताका कुर्सार मारलो, ताणे कश्ट मरण सोंसले आणि ताका निकेतिलो, आणि पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुन्हा जिवंत जालो, सर्गाक चडलो आणि बापाच्या उजव्या बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुत्सवी करून वैभवान तो परतून येतालो, आणि ताचे राजवडके शेवट आसचो ना, आणि पवित्र आत्म्याक सत्मंता ईश्वर आणि जीवदाता तो बापा आणि पुता ताव निपसला, बापा आणि पुता बराबर ताकाय समसरको नमस्कार महिमा फावो प्रवादा वरवींचो उलयलो, एकेच पवित्र कॅथोलिक धर्मता वरवीं स्थापिल्ले देव सभेक सत्मंता पातकाच्या भोगसणे खातीर एक पवित्र सण आसा म्हणून मानना, आणि मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणान आणि ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, आमची भवार्थाची प्रार्थना जेजू मारे पास सर्गींच्या बापाक आमी भेटोवन दिवया. आमी मागया हांगासर जमा जाल्ल्या बसत आनी प्रत्येक जावन कुटुंबा बसत, प्रत्येक जावन आज पयले फावटी जेजू काणगेवच्या निकोल बसत, आनी देव सर्गींच्या राजाची सर देणी ताका फावो करून दी म्हणून आमचे मागणे जावन दी. जवाब: बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. बापा, तुझ्या पुताची पवित्र सभा चलोवन व्हरतल्या पापा साहेबाक, गवळी बापांक, याजकांक आनी धर्मीक भाव भयणींक तुज्या स्पिरितान बळवंत कर. अशें ताणें तुज्या उतराद्वारी खरी शिकोवन आनी आत्मीक खाण फळादीकपणी सर कुटुंबाक दिवच्याक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी सेवेच्या मनोभावान वावरूंक आनी गरजेवंतांच्या दुबळ्या लोकांच्या गरजांक सदांच पावोवंक तांकां तुजे कृपेन बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा, आमच्या कुटुंबांतल्या पिडेस्त तशेंच प्रायस्त भाव भयणींक तुज्या हातांत समर्पिता. तांकां बरी भलायकी दी.
तुजे कुशे प्रमाणे तांचे कश्ट सुसंग करपा दी. बऱ्या मनाच्या मनशांतान तांकां आदार लाभय म्हण मागता. बापा आमची मागणी आयक. आज निकोल पयले फावटी जेजूक ताच्या काळजांत तेंच्या संदर्भार ताच्या पासून आमी मागता आसतना प्रत्येक तरान ताच्या आवय बापायक भयण पोदोन मदोन तशेंच कुटुंबाच्या संदांचेर तुजी विस्नार आशिर्वादां घाल. तांचें कुटुंब मोगाचें भक्षणाचें आनी एकवटाचें बिडार जावं म्हूण मागता. बापा आमची मागणी आयक. मोगाळा बापा, आमच्या कुटुंबात हांव देवादीन जाल्ल्या ससनाचो विशय दी आनी सर्गींच्या महिमेची संपूर्णता लाभय म्हूण मागता. बापा आमची मागणी आयक. एवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी एकठांय जाल्ल्या आम्हा सर्वांनी आमच्या जिणेंत तुज्या उतराक पयलो जागो दिवन जियोंक आनी एवकारिस्ताचो मोग उतरा कन्नेनी दाखोवंक फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमची मागणी आयक. सर पदवेधर आनी सस्नाच्या देवा आमी उत्साहाली खालची प्रार्थना तूं मानून घे. हांगासर जमा जाल्ल्या सर्वांचे तूं आशिर्वाद घाल. प्रत्येक जावं निकोल आज पयले फावटी जेजूक आपणाच्या काळजांत ते खाण घेता. जेजू जावं दी ताचो मार्गदर्शक, जेजू जावं दी ताचो इश्ट, जेजू जावं दी ताचो सडवंदार आनीक सदांच ताका कुडपेन बरोवन दी. या आमी मागता त्याच क्रिस्तांच्या सम्या मारिफात. आमेन. रुपकार जावं धन्य तुका आमकां भेटोवन दिता. आमकां भेटोवन दिता. काणीक आमची सुम्या तुका समर्पिता. जिणे रुखासा धन्य तुका आमकां भेटोवन दिता. आमकां भेटोवन दिता. उडो आनी मोवाय तुवें आमकां दिलो. आतां मोठा सोरो मनशा वावरान केलो. उडो आनी मोवाय तुवें आमकां दिलो. आतां मोठा सोरो मनशा वावरान केलो. क्रिस्ता कुडींत तो बेगीन बदलतलो. जिणी आमची पवित्र करतलो. क्रिस्ता कुडींत तो बेगीन बदलतलो. जिणी आमची पवित्र करतलो. काणीक आमची सुम्या तुका समर्पिता. जिणे रुखार जावं धन्य तुका आमकां भेटोवन दिता. आमकां भेटोवन दिता. प्रितुमे por somia Arnami aila Opunding Shatuka Veti Sashizamla Nawasalami Salun Bhakti Jini Yeumcha Kaya Masuji Deni Namo Sarami Salun Bhakti Jini Yeumcha Kaya Masuji Deni Kanik amchi Sumya Duka Asamarpita Jini Rukasa
तुका आमकां भेटोवन दिता आमकां भेटोवन दिता तुझ्या मुखार भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपट वेदा देव बापाक मानता तसलें सांगून मागाते तुझ्या हाताने बलिदान आपल्या मनात काही महिने आमच्या पवित्र पित्यावर सविस्तर मानून घे जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळा बापा तुझ्या पुताची आज्ञा पळोवन हो एकवटाचो आनी शांतीची कुणा गोवाचो उंडो आनी दाकाचो वयन आमी तुका ओपोवन दिता जशें जायत्या खानात एक उंडो जायत्या दाकाचो एक वायन आमी करून घेता तीस जेजूची कूड आनी रगत घेतल्या आमा समेस्त शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जायसो कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्प तुमचे सवी आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक देन वसुया आमी करूंक पावो सर्वेस्पर पवित्र व पसर पुत्रांनी सासनाच्या देवा सरकाळी आनी सत्य जेजू क्रिस्तांच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फोव कैदो नितीस आनी आमच्या फायद्यास संवसारा पर्या सोडवणेचो फळ आमकां मेळच्या जेजून आमकां आपल्या कश्टा म्हणसो उगडास करून दवरलो आपल्या दमदुतां बराबर निमाणे जेवणार बसलो तेन्ना जेजून कतकतल्या मेंढऱ्या तुका आपणाचीच भेटवणी केली अशें तो जालो तुका मानता तसली संपूर्ण वाखाण्याची बली ह्या वर्त्या संस्कारान तुज्या परचेक तूं पसताय आनी तिका पवित्र करताय ह्या तरान एकाच पृथ्वीच्या सगळ्या मनशा कुळाक एकाच भावात तांचो उजवाड येताय एकाच प्रीत मोगान एकवटाय ते कोण आतां तुज्या कुडपेची कोर्सान सकून पुन्हा जिवान जेजू सारकी जावच्या ह्या विचित्र जेवणात वांटो घेवंक लागीं सरता आनी सर्गीच्या दुतां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवा उत्सर्गी तुका उत्सर्गी तुका उत्सर्गी तुका उत्सर्गी तुका सर्वेस्वराचे नावी येता ताचे उत्सर्गी तुका उत्सर्गी तुका उत्सर्गी तुका उत्सर्गी तुका बापा खरंच तो पवित्र तुमच्या सगळ्या पवित्रपणाची झरे तुझ्या पवित्रत्म्या धरून ही देणे पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कच मरण ससवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या दिसां दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी तुमचे बसस समान पडची थंयच बरी जेवण जातच ताणें काल घेतली तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणे
तुम्ही समेस घेयात आणि ते पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी खराचे हे रगत पदकांचे मोक्षणे मेच्याक तुमचे पसत तरी समेस मनशा पसत ते वरतले हे म्हज्या उगडासा करात भवत सगुत परगटुव्या सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरता तुझे पुन्हा जीवन पण आम्ही परगटा तुझ्या येण्यात सोम्या जेजू आम्ही अग्रेता बापा जेजूच्या मरणासोनी पुन्हा जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणी उगडास करता आणि हो जिविताचो उंडो ही सोडवणीची खास सुखा समाज हो दिता तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करूं आमकां फोव केले देखून आमी तुका निर्मस्ता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला आमकां समेस्ता पवित्र एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्या प्रतिमेचेर विस्तारल्या पवित्र सभेचो उगडास कर लियो आमचे बगेन बापा पेटा पावल आमच्या गवडी बापा आनी सगळे सखी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वडय पुन्हा जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजी खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता कुवार मरी देवाच्या मेर सांगाती तिसोपती बगे वोन झुजी बगे वोन दम दत्तानी सर काळी तुका मन म्हणल्याचो सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखान आमकां वांटो दी त्या सांगात तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदा अर्बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ता आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनान धरून तांचे केलेले प्रार्थना दीर घेवन मनोवया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज समका येवं तुजी खुशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास समका दी आनी आमी आमचे चुकल्या बुशिकांक तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवाड सर्वेश्वरा सर्वैतांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिविता सर्वच कांय आमकां दिसर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदराची जो क्रिस्ताचे नेमरुशान उद्रेक केले आमकां तुज्या उदका कुतीन सर पदकांतले सुटे आनी सराकंदांतली मटे कित्यार सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदता म्हणे तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पळय सभेच्या बावर्ताचे दीस घाल तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येताय आनी रजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सम्याची शांती सदंकाल तुमची सभे आसूं तुमची सभे आसूं माया मग सगुतान एकामेका शांती दिवया देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी आमच्या सम्यांचे जो क्रिस्ताच्या निसणाऱ्या आमकां कश्टाचे दिवस आमकां मेळो पळया हो सावन आसा सरकीन थांव देवलो उंडो सोप जासलो मनीस जालो आमच्या काळजांची येलो ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपले आमी सुभागे पूण तुज्या उपरांत म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुडन रगत संतांच्या येता सांबाळ
जेजू तुये हार्दिक स्वागत तुका जिवीत नंदन करून तुये आमच्या मोगार राया आमच्या काळजा पूर्वी बेथलेहेम शेरा भाग्यावाईचे खुशी गरदाराचे गावणे होऊन आयलो संसारात संतोष हाडलो तू जल्मोन आयलो संसारात संतोष हाडलो आमच्या काळजात जेजू तुये हार्दिक स्वागत तुका जिवीत नंदन करून तुये आमच्या मोगार न्याया आमच्या काळजात जेजू तुये हार्दिक स्वागत तुका जिवीत नंदन करून तुये आमच्या मोगार न्याया हे राती चलितावो बेलो एकय वाजावो आमचे मोदे आयलो मोगाळा जेजू भोव पोईत उंड्याचे रूप घेवन म्हज्या काळजांत आज पयले फावटी आयिल्ल्या जेजू तुका हांव मोगान स्वागत करता भक्तीन वंदिता आराधन करता सम्या जेजू आज म्हज्या काळजांत येवन म्हाका तुवें संतोशान भरलेलाय देखून तुका हांव अर्घ्य दिता म्हजी जतन केल्ल्या आनी जेजूची ओळख म्हाका दिल्ल्या म्हज्या आवय बापाय पदर मदन आनी शिक्षका खातीर तुका हांव अर्घ्य दिता ह्या वट्ट्या दिसा बऱ्या तारान तयाराय कर्ण भावार्थाचे दिल्ल्या विकार बापा खातीर तुका हांव अर्घ्य दिता जेजू तूं सदांच म्हजे संगी राव आनी म्हाका तुजे कुडबेन भर तुजे टावन पयस सरोक केदींच म्हाका सोडी नाका आमेन प्रार्थुया खणवळ्या बापा या सर्गीच्या जेवणावरवी तूं आमकां नवी गठाय दिताय पवित्र कुटुंबाची देख सदां आमच्या दोळ्या मुखार दवरून या जिविताचे त्रास आनी कस संपल्या उपरांत ससनाक तुजो संगात आमी जोडूंक पावू या आमी मागता तुज्या पुत्रा जेजूचे नावी सर्वेश पो तुमची सवय आसूं तुमचे सवे आसो सरपद वेदारदी बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वसन याद क्रिस्ताच्या मोगान तुमकां धाडटा देवाची मोडुकार बसवया मोगाळ भाव भयणो हांगासर जमो जाल्ल्या सर्वांच्या नवी पयल्या सुवातेर हांव रुडाल्फ आनी रीडा ताका हांव अभिनंदन पटयता आनी तांणी आज ह्या भुरग्या भावार्थान वागयले मात न्ही ताका बरें शिक्षण आनी तशें बरें मार्गदर्शन तांणी दिलां ताका तुमच्या नांवे अभिनंदन पटयता तशेंच निकोल ते एक बारीक चुरुक्क भुरगे स्मार्ट आसा आणकी स्मार्ट ताणें जायचे आतां जेजू ताच्या काळजांत येयलो ताका वाचच्यान जावं दी चटवटिकेन जावं दी खरी एक दी तें बरें भुरगें
आनीक तें बरें भुरगें जावन वाडोवंक आमी ताचे बसत आमी मागया. ताका आमी कितें करता आज कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा, अभिनंदन आमी पटयता. तशेंच आमच्या क्वायर मेंबर्सांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. अपूर्बायेन तांणी क्वायर केलें, ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. आतां नेक्स्ट प्रोग्राम तुमी जाण आसात रुडाल्फ आनी रिडाच्या आशे प्रमाणे कितें करचें कांय ना न्ही. हॉलांत अपूर्बायेचें प्रोग्राम आसा, ताका आमी एटेंड जावन तांकां आमकांय संतोशाचें, निकोलाची संतोशाचें, रिडा आनी तशेंच रुडाल्फाकी संतोशें. आतां आनीक विशय आसा तुमकां कळीत ना जायचे. आमची डॉल्फीन बाई 76 इयर्स सेलेब्रेशन, 76 इयर्स ती तिचो बर्थडे ती सेलेब्रेट करता. आनीक तिका देवान तिका बरी भलायकी दिल्या आनी की देव तिका बरी भलायकी दिवन दी म्हणून आमची प्रार्थना जाली. तर मग न्हू आमचे आतां मुख्य प्रोग्राम कालेंगे म्हळ्यार आमी उबे रावचे, निमाणें गीत गावचें, ताच्या उपरांत हॉलावेचें. आतां आमी उबे रावया न्ही. Jesu Paduk Sermana Santos Pavya Gurwa Kaumen Nidala Polen Ravya Bolya Sangi Santos Pori Kita Gavya Swati Kesarka Jai Kartaha Ullasam Tuka Namar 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 Taroka Jesu Paduk Sermala Santos Pavya Gurwa Kaumen Nidala Polen Ravya Bolya Sangi Santos Puri Kita Gavya Golya Sangi Moga Puri Kami Hadya Puri Ashirwadiwamka Santinas Loyola, Ama basot binakal, Magyan sa Jekuwen, Naramkam sa Dewa, Amjad Pusmanate, Papa Shekuta Chani Puvita Tachinavi. Amen. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank
grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name.